Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज या आयताराच्या बागी दिसा हप्त्याच्या पहिल्या दिसा देवाक आराधन करचे खातीर देवान आमच्या हर एकल्याचें नांव काढ ताणें आपण आमकां दिलां. Amen. त्या देखून ताका आराधन करूंक, ताजी स्तुती करूंक, ताजी ओडवीक गाजोवंक, सो दिसांनी ताणें केल्या उपकाराक मान करूंक ताणें आमकां आपण दिलां. देखून आमकां आमी ताज्या हातांत ओपसून दिया आनी देवाक आराधन करचे पयलें, देवाची स्तुती करचे पयलें एक देवाचें उतार आमी वाचून घेवन ताका आमी मान करया, ताका आमी स्तुती करया. देवाक आराधन करतना वा देवाची स्तुती करता आसतना वाजंत्रां वाजयता आसतना हांगासर देवाचें उतार सांगता, देवाचो आत्म आमचे थंय देंवोन येता खंय. प्रेज गॉड. हालेलुया. Hallelujah. रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत आमी पळयता 3ऱ्या अध्यायांत 15वी वळ हांगा एलिशा म्हणटा, पूण आतां एका विणो वाजोवप्याक म्हजेशी आपोवन हाडा. वाजोवप्यान वाजंत्रां खेळटना सेरेस्पराची सकत एलिशाचेर आयली आनी ताणें म्हळें, अशें सांगता सेरेस्पर, ह्या फालक्यांत जायते फोंडकोंडा, कित्याक सेरेस्पर म्हणटा, तुमकां वारें वा पावस दिसनातल्यार हें फालकें उदकान भरलेलें आनी तुमकां तुमच्या बकऱ्या हिंडांक आनी गोरवांक पिवंक उदक मेळटलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. Hallelujah. हांगासर देवाक आराधन करतना, देवाची स्तुती करतना देवाची सकत एलियाचेर देंवोन येतली आनी ताणें प्रवाद केलें. तशेंच आमी आराधन करतना, स्तुती करतना सर्गींच्या दळबराची सकत आमचे थंय देंवोन येता आनी देवाच्या कुशे विरोध कितें आसा तें सगळें काण उडयता आनी देव आमच्या जिविताक उलयता. प्रेज गॉड. हालेलुया. Hallelujah. त्या देखून आमकांच आमी देवाच्या हातांत ओपसून दिया आनी गीत गावन ताका आमी मान करया आनी म्हणया, संतोशान उल्हासान गितां गायनान तुजे समोर आयल्या. त्या देखून देवाक अर्सूंच्या खातीर आमी आयल्या, देवाक मान दिवच्या खातीर आमी आयल्या. त्या देखून आमकांच आमी ताज्या जिनका ताका आमी महिमा दिया. उल्हासान गीतां गायना तुझे समोर आयल्या. स्तुती करूंक जमल्या. संतोषान उल्हासान गीतां गायना तुझे समोर आयल्या. जीवन तुझे संतोषान उल्हासान गीतां गायना तुझे समोर आयल्या. सोम्या परता काकोतांचे दाडता अर्गा पटयता आदार मेळटा शांती तुझे मागता शांती तुझे मागता. संतोषान उल्हासान गीतां गायना तुझे समोर आयल्या. जमल्या स्तुती करो
तो सनुल्लासान गीतां गायाना तुझे समोर आया अर्गा पाठों सम्या स्तुति करूं सम्या तो कार गांधींक तुझी स्तुती करूंक हांगासर आमी आयल्या त्या देखून कीर्तन नूर मूर म्हणटा कितले आमी तुका स्तुती करतना आमच्या जिवितांत तूं आशिर्वादीत घालताय पिडेशिणेंतले तूं आमकां सुटका दिताय वायटांतले तूं आमकां राखताय आमची पातकां तूं बक्षिताय देखून आमी तुका आर्गां दिता प्रेज गॉड हालेलुया आनी एक गीत गावन आमी देवाक महिमा दिवया गीता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत तीन वाशी मन म्हजे वखदां तुजो बावडो कोरला व्हडा आनंदान गीता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत तीन वाशी मन म्हजे वखदां तुजो बावडो कोरला व्हडा आनंदान गीता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत रूपान तुज्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्गान तुका सोमिया मोगान तुज्या म्हजे जिवीत भलाय देखून अर्गान तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत देन वाशी मन म्हजें वखदां तुजो बावडो कोरला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत सर्गीन दरबार साधून तुमच्यात आयलोय देखून अर्गां तुका सोमिया खुर्सार मरून आमची सोडवण केलय देखून अर्गां दिता सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत तीन वाशी मन म्हजें वखदां तुजो बावडो कोरला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत मासान तुज्या म्हाका पोशीत केलाय अर्गां तुका सोमिया काळजान म्हज्या तुवें पिडार केलाय अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत तीन वाशी मन म्हजें वखदां तुजो बावडो कोरला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत तीन वाशी मन म्हजें वखदां तुजो बावडो कोरला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत रूपान तुज्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया मोगान तुज्या म्हजी जिवीत भलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका
सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत दिनवासी मन मोजे वपका तुजो बावडो पोरला वडा आनंदा दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत ओय सोमिया हर एक घडी हर एक निमिष हांव तुका अर्गां दिता कित्याक तूं म्हजे संगत आसाय तुका सण म्हाका जियोंक जायना कितले हांव तुका मान करता गे तितल्या तुज्या हजरपणां भोगूंक शकता प्रेज गॉड हालेलुया त्याच रचणाराक आनी एक गीत करून महिमा दिवया ए सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमा आनंद तुका मोग सोम्या तुजो देवाचो मोग तो विचित्र जावन आसा तो आमच्या जिवितांत आटोवंक जायना मनीस स्वार्था खातीर मोग करता देवान परिपूर्ण रितीन आमचो मोग केला हालेलुया हालेलुया सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमेमन तुका हे सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमेमन तुका वर्ण कशी सोबा तुझी कैता सदा स्तुती तुझी वर्ण कशी सोबा तुझी कैता सदा स्तुती तुझी हे सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमेमन तुका हे सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमेमन तुका मोक्षम्या तुझो मीठ मेनातलो उतरां तुझ्या दादू सलो मोक्षम्या तुझो मीठ मेनातलो उतरां तुझ्या दादू सलो हे सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमेमन तुका सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमेमन तुका तुझ्या सारक्याचो म्हाका तुवें रचलाय तुजो स्वास भोंगोर म्हाका जीव दिलाय तुझ्या सारक्याचो म्हाका तुवें रचलाय तुजो स्वास भोंगोर म्हाका जीव दिलाय हे सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमेमन तुका हे सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमेमन तुका आवयच्या गर्भांत तुवें म्हाका विणलाय रक्षक प्रवादी जावन तुवें म्हाका निमलाय आवयच्या गर्भांत तुवें म्हाका विणलाय रक्षक प्रवादी जावन तुवें म्हाका निमलाय हे सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमेमन तुका हे सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा घडणारा महिमेमन तुका हालेलुया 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 मोक्षम्या तुझो मीठ मेनातलो उतरां तुझ्या दादू
Sumya tuzo mit menaslo putra tuja तुझ्या सारख्याचो म्हाका तुवें रचलोय तुजो स्वास भोगून म्हाका दिलोय तुझ्या सारख्याचो म्हाका तुवें रचलोय तुजो स्वास भोगून म्हाका दिलोय हे सर्वेश्वरा सृष्टी रचणारा मुनशा करणारा महिमान तुका ओय सौम्या तुका आमी आमचो रचणार म्हूण वळखून काडला तुका आमचो देव म्हूण आमी वळखून काडला आमी आराधन कसो देव संवसार असो न्ही तो सर्गीचो देव जाल्ल्यान निर्गमनाच्या बुकांत 23 आदी 25 वाक्य सांगता तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची महास्तुती करची तेन्ना हांव तुमच्या कानाचेर उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आनी पीड आशिर्वाद तुमचे तोंड पयस करतलो तुमच्या स्त्रियेचो गर्भपात जावचो ना तांचे पैकी कोणूच वाजरी उरची ना हांव तुमकां परिपूर्ण आंग दितलो हांव म्हजे बिरान तुमच्या मुखार धरतलो खंयच्या लोकां मदें तुमी वेता तांकां लोकांक हांव दुस्पटयलो तुमचे सगळ्या दुस्मनाक हांव पळोवंक लायतलो ते देखून देवाक दान करतले कोर्टाक वचचें म्हणना देवाक दान करतले पोलीस स्टेशनाक वचचें म्हणना देवाक दान करतले खंयच्याक भियेचें म्हणना तेजे हर एक वैरीचें बोळ देवाक स्तुती कोण करता पळय देव म्हूण घालता प्रेज गॉड हालेलुया ह्या देखून त्याच देवाक आमी सांगया तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार तूं म्हजो मोगाळ देव तूं म्हजो देव तूं म्हजो आसरो आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक शकता सगळ्या शक्तीन तुझी सेवा करता हांगावासा सोम्या Hangawasa Someya Hangawasa Someya Hangawasa Hangawasa Someya Hangawasa Someya Hangawasa Someya Hangawasa Tumozo Sarvanda Tumozo Pekandar Tumoji Gotai
संतान तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप सोदता सगळ्या शक्तीन तुझी सेवा करता हांगावासा हांगावासा सोमया हांगावासा सोमया हांगावासा सोमया हांगावासा Tomoso Gowri Tomoso Busanta Tomojiye Kasban Tomoso De Saglia Kaljantan Tuka Aradan Karta सगळ्या जीवितांत तुझे रूप सोदता सगळ्या शक्तीन तुझी सेवा करता हांगावासा हांगावासा सोमया हांगावासा सोमया हांगावासा सोमया हांगावासा हर एका घडीताने तुझ्या खातीर जिवंक हांव आशेता तुजो वाव करूंक हांव आशेता तुजें मिसांव करूंक हांव आशेता कसलीय परिस्थिती आयल्या रे तुझो मोग करूंक म्हाका करपा दी हालेलुया हालेलुया तर एक घडी भर आमी देवा मुखार दिंबी घालया एक घडी भर देवा मुखार आमी दिंबी घालया अप्पा पिताने प्रीति स्वरूपने पूर्ण या रक्षकने पिताने प्रीति स्वरूपने पूर्ण रक्षकने आत्मानादवने आत्मानादवने अप्पा पिताने स्वरूपने पूर्ण रक्षकने आत्मानादवने आत्मानादवने ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ನಡೆದ ದೇಕೆಲ್ಲದಲದ ನಾನು ಒಡಗಿ ಬಂದೆ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೋ ನಡೆದ ದೇಕೆಲ್ಲದಲದ ನಾನು ಒಡಗಿ ಬಂದೆ ಮಡಿಲಲ್ಲೇ ಮಲಗಿಸಿ ಮುಖದಲ್ಲಿ ಮುತ್ತಿಟ್ಟು ನೆರವಾಗಿ ನಿಂತಿರುವೆ ಮಡಿಲಲ್ಲಿ ಮಲಗಿಸಿ ಮುಖದಲ್ಲಿ ಮುತ್ತಿಟ್ಟು ನೆರಳಾಗಿ ನಿಂತಿರುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ
ಹೊಲಸಾದ ಕೆಸರಲ್ಲಿ ಬಾಳುತ್ತಾ ಬಂದೆ ಮೇಲಕ್ಕೆ ತೆರೆದಿರುವೆ. ಹೊಲಸಾದ ಕೆಸರಲ್ಲಿ ಬಾಳುತ್ತಾ ಬಂದೆ ಮೇಲಕ್ಕೆ ತೆರೆದಿರುವೆ. ನಾನು ತೊಳೆದು ಕೈ ಚಾಚಿ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಕಲ್ವಾರಿಯ ನಾನು ತೊಳೆದು ಕೈ ಚಾಚಿ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಸ್ತೋತ್ರ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅಪ್ಪ ಪಿತಾನೇ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪನೇ ಪೂರ್ಣಯ ರಕ್ಷಕನೇ ಆತ್ಮನಾದವನೇ ಆತ್ಮನಾದವನೇ ಅಪ್ಪ ಪಿತಾನೇ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪನೇ ಪೂರ್ಣಯ ರಕ್ಷಕನೇ ಆತ್ಮನಾದವನೇ ಆತ್ಮನಾದವನೇ. ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ನಡೆದೆ ಬೇಕೆಲ್ಲದಲ್ಲದೆ ನನ್ನನ್ನು ಒದಗಿ ಬಂದೆ. ಮಡಿಲಲ್ಲಿ ಮಲಗಿಸಿ ಮುಖದಲ್ಲಿ ಮುತ್ತಿಟ್ಟು ನೆರಳಾಗಿ ನಿಂತಿರುವೆ. ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಸ್ತೋತ್ರ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ऐसोमे कंचा कंचा वाटेने गोन असताना ते मग आपडले आपयले बापा म्हणून उलोवंक करपा दिले. इतलो वेळ तुका आराधन करूंक करपा दिले. तुका जावं मान आराधन आनी होगलाप. आता मुखले देवाचे उतार संपूर्ण रितीन प्रगट करूंक तुजी कृपा दी, तुजें बोल दिवंक मागता जेजूच्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें, देवाची स्तुती केली, देवाक महिमा दिली. आतां देवाचें उतार आयकोवचे खातीर एक घडी भर आमी आमचे दोळे धांकया आनी पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. बापान जेजू क्रिस्ता मारिपात, ताच्या पुनर्जिवंतपणा मारिपात ताचो आत्मो आमचेर फुंकला आनी त्या आत्म्याच्या सक्तेन आमी जियेता, उलयता. हर एक सर्गीचो संदेश आमी संपूर्ण रितीन समजूंक शकता. तेदून बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागता. म्हाका जाय ताजी हांव दया करतलो, म्हाका जाय ताका हांव कळवळे दाखयतलो म्हूण तुवें सांगलां. हें तुज्या खंयच्याय प्रयत्नांचेर होंदोन ना, होंदोन आसा जाल्यार देवाच्या काकुळतेचेर. ते काकुळते मारिपा तुवें दिल्लो आत्मो आज म्हाका सोलोवन दी. म्हज्या तोंडांतल्यान म्हजे उतार सर्गीचो संदेश जावं दी. आयकतल्यांक ती बचावी जावं दी, आयकतल्यांक सुडका जावं दी, आयकतल्यांक सोडवणुची खबर जावं दी, आयकतल्यांक तो मनशाचो संदेश न्हय तो सर्गीचो संदेश जावं दी म्हूण मागता बापा. हें प्रार्थना हांव करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयचो संदेश जावन आसा जेरुसलेमाचो वैभव वा क्रिस्ताक सोमी आनी सडवणदार म्हणून स्वीकार केल्ल्याचो वैभव वा देव म्हजे सांगता आसा म्हणून पात्यातेल्याचो वैभव. आमेन. हालेलुया. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ 60ನೇ अध्याय 1 तावन 6 पर्यंत आमी वाचून घेवया. जेरुसलेमाचें वैभव. ऊठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला,
सरस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. पळय, पृथ्वेर अंकार विस्तारला आनी राष्ट्राचेर काळोख, तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता. ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात, राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस जावन येतात तुजी पूत आनी तुज्यो दुवांक हांडयेर बसोवन हाडटात. हें पळोवन तूं परजळीत जातलय. तुजें काळीज उडटलें आनी रुंद जातलें. कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली, राष्ट्राची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. खरी हिंडांनी येवन तुजो गोव भरतली. मिद्यानाचे आनी एफाचे तरुण करी बंगार आनी दुंप हाडून शेबातावन सगळीं येतलीं आनी सरस्पराची स्तुती करतलीं. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. हालेलुया. क्रिस्ताक सोम्य आनी सडवणदार म्हणून कोण स्विकार करता आनी जेजू क्रिस्त म्हज्या काळजांत जियेता म्हूण कोण स्विकार करता, ताचे थंय देवाची महिमा परजळटात. आनी ताच्या पांयां तळा सगळी संपत्ती देव घालता खंय, आनी ताच्या पांयां तळा लोक एकठांय जायशें करता खंय. हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्ता मरिपात म्हजी सडवण जाला. क्रिस्ता मरिपात म्हजें पातकाचें बोगसाणें जालां. क्रिस्ता मरिपात हांव भाग्यवंत आनी पवित्र. क्रिस्ता मरिपात सर्ग म्हजो जाला म्हूण सत म्हणटा पळय. ताच्या पांयां तळा सगळी संपत्ती, ताच्या पांयां तळा सगळीं हिंडांनी देवाची भुरगीं येतात खंय. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. तातूंत हेडलायन जावन आसा जेरुसलेमाचे वैभव. म्हळ्यार जेजूक सोमी आनी सडवणदार म्हण जेजूक कोणें देव म्हण स्विकार केला पळय, ताचो वैभव तो परजळटा खंय. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. हलतरीर देव आसा म्हण पात्यतलो परजळना. हांगा थंय धांवतलो परजळना. देव म्हजे सांगता रावोंक आयला. वा देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हजी कूड देवाचें मंदीर कणकाण गेला आनी देवाचो महिमेवंत आत्मा म्हजे थंय रास करन आसा म्हूण कोण सत म्हणटा पळय, तो परजळटा खंय. हालेलुया. आनी ताजेशी पळय, पृथ्वेर अंकार विस्तारला, राष्ट्राचेर काळोख, तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता. ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. सगळ्या संवसारार काळोख आसा, संवसारार पाताक आसा, संवसारार वायट आसा आनी संवसारार कश्ट, सलवणी, खंत, बेजाराई, माट, मंत्र सगळे चलते आसा. पूण क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्याचें हालेलुया कोणूच आपणूक शकना. प्रेज गॉड. खंयची काळोखाची सकत ताचे थंय हालेलुया वावर करूंक शकना. कित्याक देवाचो महिमेवंत आत्मा ताचे थंय आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ते देखून मातेवाच्या वांचेलांत 5వ अध्याय 35वें वाक्य अशें सांगता, भुमीच्यान सपूत घालिनाकात, कित्याक देवाच्या पांयांची म्हणय ती. जेरुसलेमाच्या नांवान सपूत घालिनाकात, कित्याक व्हड रायाचें शहर तें. जेरुसलेमाच्या नांवान सपूत घालिनाकात, कित्याक व्हड रायाचें शहर तें. आमेन. हालेलुया. आतां हांव व्हड रायाचें शहर जावन आसा. तो राय म्हजे थंय वस्ती करन आसा. तो रावाचो वैभव म्हजे थंय वस्ती करन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून क्रिस्ताक सोम्य आनी सडवणदार म्हणून स्विकार केल्लो व्यक्ती तो सादारणसो न्हय, तो हालेलुया भयंकर जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया.
त्या देखून जेजूको सोमी आनी सडवणदार म्हूण स्विकार करन तूं खंती बेजारांत आसाय जाल्यार वा निराशेंत आसाय जाल्यार तूं कळवळेंत आसाय जाल्यार तूं बंद म्हळ्यार तूं खंयच्या एका रितीन चिंतून आसाय जाल्यार ह्या बेजारांत आसाय जाल्यार तुवें दुसऱ्यांक उपकार कर न्ही तुका तांचे तावन बरेपण मेळना न्ही म्हणल्या एक परिस्थितींत तूं खंयचेंच नाका म्हूण तूं आसाय वय जाल्यार देव आज म्हाका आनी तुका सांगता उठ परजळीत जा. प्रेज गॉड. आज खंयच्या परी क्रिस्ताक सोमी आनी सडवणदार म्हूण देव म्हूण स्विकार केल्लो व्यक्ती खंयच्याय रितीन हांव एक रितीन पडलां जाल्यार या खंयच्याय रितीन हालेलुया खंयच्या एका बंद पासांत हांव शिकोवन पडलो जाल्यार जाणा आसून या नेणा आसून ताका सांगता तूं उठ परजळीत जा. भियेनाका. हालेलुया. कितें फाटीं घडलां ताजे विशीं तूं चिंतूंक वचनाका. तूं उठ. क्रिस्ताक तूं सत म्हणटाय वय तुवें हालेलुया हांव सुकोवन पडला जाल्यार म्हजे पाता क्रिस्तान काण गेला म्हूण तूं हालेलुया सत म्हणटाय वय वा क्रिस्ताच्या रक्तांत हांवें केल्ली एक पदकां पुसून काडल्यांत म्हूण तूं सत म्हणटाय वय तर तूं उठ. हालेलुया. मनीस कितेंय चिंता म्हूण तूं भियेनाका. मनीस कितें सांगता म्हूण तूं भियेनाका. मनीस तुका बोर जोगता म्हूण भियेनाका. कित्याक हालेलुया ह्या संवसारांत हालेलुया नितीवंत म्हणलो कोणूच ना. आमी सगळे नितीवंत क्रिस्ता मरिपास जाल्ल्यान नितीवंत जावनी कैमिणी एक अस्कत कायंत ह्या खंयच्या एका बलाहीनतेंत हांव पडलां जाल्यार देव आज म्हाका आनी तुका सांगता थंय तूं उठ आनी परजळीत जा. इतलें मात चिंत क्रिस्त मुजे थंय आसा. म्हजी कूड देवाचें मंदीर देवान केलां. हालेलुया. क्रिस्ताच्या रक्तांत म्हजी पदकां पुसून काडल्यांत. क्रिस्ताच्या रक्तांत हांव आशिर्वादीत जालां. देवाचो महिमवंत आत्मा म्हजे थंय रास करून आसा. एका रितीन देवच म्हजे सांगत आसा. त्या देखून तूं परजळीत जा. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो म्हणटा उठ परजळीत जा. तुजो उजवाड आयला. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळतात. आतां हांवें सांगाचें क्रिस्ताक सोमी आनी सडवणदार म्हण स्विकार केल्ल्यान हांवें सांगाचें मुजे थंय देवाची महिमा परजळतात. म्हजो देव म्हजे सांगता आसा. हालेलुया. म्हजो देव खंयच्या आल्तारी रावना. म्हजो देव खंयच्याय वस्तूंत रावना. म्हजो देव हालेलुया क्रिस्ता मरिपात मुजे सांगता जी येता म्हूण कोण हालेलुया सत म्हणटा गे तो परजळता. हालेलुया. तो वाडा ताजी वाडावळ जाता. हालेलुया. तो उलोवची उतरां हालेलुया सर्गीचो संदेश जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो उलोवची उतरां हाले कश्टांतल्यांक एक काळोखांतल्या उजवाड जाता. प्रेज गॉड. त्या देखून इसाया प्रवादी सांगता 9 अध्यायांत काळोखान चलतेल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्याचेर एक उजवाड फंकलो. तुवें ताचो आनंद वाडयलय. ताचो संतोश सडयलय. लुवणेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. हालेलुया. क्रिस्ताक सोमी आनी सडवणदार म्हणून स्विकार केल्लो वा देव मुजे सांगता आसा म्हूण स्विकार केल्लो तो परजळता. ताजे थंय आसलो काळोख नपयस जाला तो आतां उजवाडांत जियेता. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून मालाकी प्रवादी अशें सांगता 3 अध्यायांत 20 वाक्यांत पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वस्त्रां उडयो मारून गोठ्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. हांगा सांगता पळय पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक. हालेलुया. वा देवाचें नांव कितें म्हूण जाणा जाल्ल्यांक हालेलुया नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली
आनी वासरां उडयो मारून गोठ्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. हालेलुया. कोण? हालेलुया. हांव देवाचें मंदिर म्हूण सत म्हणटा. हालेलुया. देवा म्हळ्यार देव जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हजे थंय जी येता म्हूण सत म्हणटा. हालेलुया. ताचे थंय हालेलुया नितीचो सूर्य उदेतलो खंय, ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली काय. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या नितीच्या सूर्य उदेतलो खंय आनी त्या नितीच्या सूर्याच्या किरणांनी भलायकी आसतली खंय. आनी वासरो उडयो मारून गोठ्यांतले भायर सरता तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात खंय. हालेलुया. तो व्यक्ती नाशी जावन बसचो ना. तो व्यक्ती कळवळ्यान बसचो ना. तो व्यक्ती हालेलुया कितेंय घडिल्लें घडीत करगोन तो बसचो ना. तो हालेलुया हालेलुया तो केदाराय संतोष पडी नासता खंय. हालेलुया. ताजे कडेन पयशे आसूं दी, आसनासतना रावों दी, ताज्या विशयान कोणी बरें उलोवन दी या उलय नासतना रावों दी, ताका मारेकार पिडा येवं दी या नासतना रावों दी, तो केदाराय संतोष बरी जावन आसता खंय. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून आनी एक उतार सांगता. इजाया 52 इजाया 52 1 आनी 2 वाक्य अशें सांगता. सियोना जागी जा, जागी जा, तुज्या प्रतापाची मुस्ताकी नेस. जेरुसलेमा पवित्र शहरा, तुजी सुंदर वस्त्रां नेस. कित्याक बेसुन्नत आनी अशुद्ध मनीस आनीक तुजेर भितर प्रवेश करचे नात. हालेलुया. खंयची सकत म्हाका प्रवेश करिनासतना रावाजे जाल्यार, खंयचेय वायट म्हाका एटाक करिनासतना रावाजे जाल्यार, खंयची माट मंत्र पितीसपणाचें बळ म्हजे थंय प्रवेश जायनासतना रावाजे जाल्यार हांवें मुस्तायकी नेसा जाय. खंयची मुस्तायकी? देवान क्रिस्ता मरिपात म्हाका सोडयलां. क्रिस्ताच्या रक्तांत मनीस म्हज्या विशयान कितेंय म्हणून दी, मनीस म्हज्या विशयान नेगेटीव उलोवन दी, मनीस म्हज्या विशयान कितेंय वायट उलोवन दी, तें म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही. वा देव म्हज्या विशयान कितें सांगता पळय तें मात्र म्हाका इम्पॉर्टंट. तो म्हणटा तुजी मुस्तायकी नेस, तुज्या प्रतापाची मुस्तायकी नेस. सियोना जागी जा, जागी जा. कोण कोण कितें कितें उलयतात म्हूण तूं चिंती नाका. तूं जागी जा. देवान तुज्या बसत कितें केलां तें तूं वळखून काण घे आनी हांव कोण म्हूण देवाक सांग. प्रेज गॉड. हालेलुया. तुज्या प्रतापाची मुस्तायकी नेस. जेरुसलेमा पवित्र शहरा, तुजी सुंदर वस्त्रां नेस. कित्याक बेसुन्नत आनी अशुद्ध मनीस आनीक तुजे भितर प्रवेश करचे नात. हालेलुया. त्या देखून क्रिस्ताक स्वीकार केल्ल्यान ताचें उलोवणें देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हाका कितें केलां तें मात ताणें डिक्लेअर करचें. हालेलुया. हालेलुया. दुसरें कितेंच हांवें उलोवंक नजो. सैतान म्हज्या भितर प्रवेश जावंक कारण हांवूच. म्हजें उलोवणें, म्हजी जीब, त्या देखून ही जीब हांवें सांबाळली जाय. त्या देखून जॉन चॅप्टर 3:34 सांगता, जाका देवान धाडला तो देवाची उतरां उलयता आनी देव ताका पवित्र आत्मो दिता नाल्यार एकमीत नासतना दिता. त्या देखून म्हणजे थंय पवित्र आत्मो काम करचें जाल्यार हांवें पवित्र मुस्तायकी नेसा जाय. म्हज्या तोंडांतल्यान उतरां देवाचीं आसा जाय. मनशान कितें म्हाका सांगता तें म्हज्या तोंडांत हांवें दवरचें न्ही. देव म्हज्या विशयान कितें सांगता तें मात्र म्हज्या तोंडांत आसा जाय. हालेलुया. त्या दाळा तो म्हणटा पळय, तुज्या प्रतापाची मुस्तायकी नेस. वा देवान तुका कितें केलां तें तूं सांगते राव. मनीस तुज्या विशयान कितें सांगता तें तूं सांगनाका. देव तुज्या विशयान कितें सांगता तें तूं सांग. तें सांगोंक तूं उठ. तें सांगोंक तूं थंय उठ. परिस्थिती कितें आसूं दी तूं उठ. तुज्या घरांत कुटुंबांत समस्या कितें आसूं दी पूण तूं उठ. हालेलुया. तुजी मस्तायकी नेस. देवान तुज्या बसत कितें केलां सांग. घरांत कश्ट आसूंक बरो. हालेलुया. सलवणी आसूंक बरो. भुरगीं आयकना जावंक बरो.
विरोध पण आयला सांग बरो. हालेलुया. सैतानाची कामां थोड्या पटी कितें जातात, आमच्या घरांतच आमी देवाचें काम करूंक नजो म्हणून, मुखार वचो नजो म्हणून सैतान थोड्या पटी आमच्या घरांतच खेळटा सांग बरो. जेजून 12 जाणांक विशन काडटना 12 घंटे मागणें केलें. जुदासा पसो 1 घंटो मागणें केलें. हालेलुया. जाल्यार जुदासान कितें करी जालें तें केलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. आज आमी मागणें करता. हालेलुया. उपास करता जाल्यार आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या परिस्थितींत थोडे सैतानाची कामां चलते आसात. प्रेज गॉड. पूण ताका हांवें भियोवचें न्हय. हालेलुया. म्हाका देवान कितें दिलां तें हांवें हालेलुया करचें. त्या खातीर हांवें उठाचें. हालेलुया. कितेंय आमच्या कुटुंबांत, घरांत कसलेय समस्या आसा म्हणून हालेलुया ते समस्या काडून घरांत बसचें न्हय. हालेलुया. आज समस्यांत आशिल्ल्याक, कश्टांत आशिल्ल्याक देवान विसरून काडलो. खंयचोय व्यक्ती निराशेन आसा ताका सांगता, खंयचेय ताका भियेनाका तूं बूट. हालेलुया. परजळीत जा. तुजेर देवाची महिमा आसात. हालेलुया. ताका तुका अटॅक करूंक जायना. त्या देखून हालेलुया तुज्या कुटुंबाक अटॅक केला बरो जावंक पडो. तुज्या बायलेक अटॅक केला जावंक बरो. तुज्या हालेलुया पुताक अटॅक केला जावंक बरो. तुज्या हालेलुया कितेंय कोणाक अटॅक केला जावंक बरो. ताज्या पेक्षान तूं गंडे करी नाका. तूं उठ. हालेलुया. तुजी मुस्ताकी नेस. तुका दिली जबाबदारी तूं कणगे. हालेलुया. देवान तुका कसलें मिसांव दिलां. हाले तें मिसांव उखलून धर. खंयच्या की तूं भियो नाका. तो म्हणटा पळय, तुज्या प्रतापाची मुस्ताकी नेस. जेरुसलेमा पवित्र शहरा तुजी सुंदर वस्त्रां नेस. कित्याक बेसुन्नत आनी अशुद्ध मनीस आनी की तुजे भितर प्रवेश करचे नात. हालेलुया. केन्ना कितले हांव देवाचें उतार उलयतां गे. कश्टांत, खंतींत, बेजारांत, निराशपणांत, कळवळ्यांत हांव कितलें देवाचें उतार उलयतां गे, तितलो आमच्या घरांतलो काळोख नपयस जाता. हालेलुया. हालेलुया. हांव एक जाग्यार आसतना एक सायडीक रावन बायबल वाचतालो. हांव टॅक्सी ड्रायव्हर जावन आसतना सायडीक रावन बायबल वाचतालो. बायबल वाचता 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 हालेलुया एक मनीस बायबला विशयान अर्द गोत्ता आसलो म्हजे लागीं आयलो. तुवें एक बरें काम केलें न्ही कालें विचारलें. तो म्हणलो देवाचे उतार वाचून वाचून हालेलुया हांगा सायडीक आसली सोऱ्याची आंगड हालेलुया तुवें धांवडावन सोडलें न्ही. खंयच्याच सक्त्या वरवीं ती जावंक ना. खंयच्या गव्हर्मेंटा वरवीं जावना. खंयच्या मिनिस्टरा वरवीं जावना. पूण तुवें देवाचें उतार तें रावन वाचल्या वरवीं ती नपयस जाली. वय प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या तोंडांतल्यान हालेलुया हांवें नेसयल्ली मुस्ताकी पवित्र जाल्ल्यान प्रतापाची मुस्ताकी हांवें नेसयल्ल्यान हालेलुया म्हजें काळीज म्हणलें जेरुसलेम केदळाई देवाचें उतार उलयते रावन वस्ते रावन त्या रागल्ल्यान थंय रावन वस्ते आशिल्ल्यान थंय आसली सोऱ्याची आंगड पयस केली. काळोखाचे सक्ते पयस केले. तें असलें वायट नपयस जालें. हालेलुया. मनशा वरवीं जायनातलें, मिनिस्टरा वरवीं जायनातलें, डिपार्टमेंटा वरवीं जायनातलें, गव्हर्मेंटा वरवीं जायनातलें. हालेलुया. म्हज्या तोंडांत आयल्या पवित्र मुस्ताकी म्हळ्यार देवाच्या उतरा वरवीं तें साध्य जालें. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून घरांत कश्ट आयला, पीड आयला, कितलें विरोध पण आयला म्हणून तुज्या तोंडांतल्यान हालेलुया देवाची उतरां उलोवचें तूं सोडिनाका. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो म्हणटा पळय, तुज्या प्रतापाची मुस्ताकी नेस. जेरुसलेमा पवित्र शहरा तुजी सुंदर वस्त्रां नेस. कित्याक बेसुन्नत आनी अशुद्ध मनीस आनीक तुज्या भितर प्रवेश करचे नात. हालेलुया. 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 कसलेंय वायट आमच्या जिवितांत प्रवेश करनोचो जाल्यार कसलेंय आमच्या जिवितांत हालेलुया बेसुन्नत देवाच्या उतरा विरोध आशिल्लें, सर्गींच्या राजा विरोध आशिल्लें, यमकोंडाचे संगते आमचे थंय प्रवेश जावन नजो जाल्यार हालेलुया हांवें मुस्ताकी नेसाचें. देव मुस्ताकी म्हळ्यार देवान जेजू क्रिस्ता मरिपा दिल्लें तें उतार. प्रेज गॉड. उतार म्हणलें मुस्ताकी म्हज्या तोंडांत आसा जाल्यार हालेलुया खंयचेच बेसुन्नत मनीस म्हज्या जिवितांत, म्हज्या घरांत, म्हज्या परिस्थितींत, म्हज्या मिसावांत हांव एंट्री करूंक शकनात. प्रेज गॉड. हालेलुया.
बंदिस्त जेरुसलेमा तुझी दुळपापड आणि ओट, सियोनाच्या बंदिस्त दुवे तुझ्या गोमटाचे सांकळे सकला पडल्यात. कितले हांव देवाचें उतार सांगतांगे, 24 गंटे म्हज्या तोंडांतल्यान हांव देवाचें उतार उलयतांगे, म्हज्या जिवितांतले हर एक सांकळे तुटून पडटात. हांवें देवाचें उतार उलोवन वचो म्हणून सैतान सबार पवटें म्हाका कश्टांत, दगदणेंत, पिडशिडेंत, असमानांत कले कले हाडून म्हज्या मुखार दवरता. कित्याक म्हज्या तोंडांतल्यान देवाचें उतार भायर सरनाचो. कितेंय देवाच्या कुशे विरोध आसलें भायर सरन ते उलयले उतारच म्हाका कश्ट जे म्हणून सैतान आमच्या पाटीक लागून काम करता आसा. प्रेज गॉड. त्या देखून हे उतार सांगता पळय, सियोना जागी जा, जागी जा. तूं उलयतना जागृत राव. तूं उलयता तें उतार. हालेलुया, ओ हालेलुया. प्रतापाची मुस्तायकेचें उतार घे पळय. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तूं उलयता तें उतार आसा पळय, पवित्र मुस्तायकीनेस म्हणटा. हाले मुस्तायकी म्हळ्यार भायलें वस्तूर न्हय. भायलो हालेले सबार पावटी आमी कितें भायले वस्तूर घालन देवाचें काम करता. हालेलुया. भितर आमचे थंय क्रिस्त ना. भायले वस्तूर घालन आमी कितेंय करता लोकांक हालेलुया मंग करचे खातीर, पूण भितर क्रिस्त ना. पूण भितर क्रिस्त आसल्यार मात्र म्हज्या तोंडांतल्यान क्रिस्त परजळटा. हालेलुया. त्या देखून सांगता मातेव 15:7 तोंडा भितर वेता तें तुका मेळयना, तोंडांतल्यान भायर येता तें तुका मेळयता. त्या देखून हालेलुया. तोंडांतल्यान भायर येवचें तें उतार पवित्र जायचे. ती मुस्तायकी हांवें नेसा जाय म्हणटा तो. प्रेज गॉड. तुज्या प्रतापाची मुस्तायकी नेस. जेरुसलेमा पवित्र शहरा तुजी सुंदर वस्त्रां नेस, कित्याक बेसुन्नत आनी अशुद्ध मनीस आनीक तुज्या भितर प्रवेश करूंक शकचे नात. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्यात यशाया 58 6 तावन 8 पर्यंत एक उतार अशें सांगता. हांव पसंद करता तो उपास हो, आनी तिचे संकळी मोडा. जुवांचे बांद सोडया, दगद भोगतेल्यांक सुटका दिया. हर एक जू मोडून उडया. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. गरदार नतलेल्यांक बिडार दिया. विणग्याक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्याक साणी नाकात. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गायी वेगीस बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सरस्पराची महिमा तुज्या फाटल्यान वेतली. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. आज देवाचो परजळ म्हजे थंय आसा म्हूण सत म्हणटा. ताजो उपास कसलो जायजे म्हूण देव हांगा सांगता पळय. हांव पसंद करता तो उपास हो. देवान पसंद करचो उपास न्हय. आमी 30 दीस 40 दीस उपास करता. हालेलुया. 40 दीस मांस मसली मात्र खायना. हालेलुया. बाकीचे सगळें 40 दिसा उपरांत डबल रितीन करता. 40 दीस हालेलुया मांस मसली खायना. 40 दीस हालेलुया कलिंगी बरी कामां करता. 40 दीस सोरो पियेना, बियर पियेना, विस्की पियेना, सगळें करता. मागीर तें जाल्ल्या उपरांत पूर आमी करता. हालेलुया. तो पसंद हो उपास देव पसंद करिनाका. हांगा तर सांगता पळय, हांव पसंद करता तो उपास हो आनी तिचे संकळी मोडा. जुवांचे बांद सोडया, दगद भोगतेल्यांक सुटका दिया. हर एक जू मोडून उडया. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. गरदार नतल्यांक बिडार दिया. विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक साणी नाकात. तेन्ना फांत्या पर्यंत तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गायी बेगीनच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सरस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. हालेलुया. हे उतार देव कोणाक सांगता? देवाची महिमा मुजेर आसात. देवाचो परजळ मुजेर थंय आसा. क्रिस्ता मरिपात देव मुजे थंय आसा म्हणून कोण स्वीकार करता पळय, हालेलुया, ताचे थंय वो उपास परजळ सगळे न्हय पोटासो. हालेलुया. देव कितें सांगता पळय त्या उपासाक आमी अधीन जाय. प्रेज गॉड. त्या दळा हालेलुया हांगासर सांगता पळय कितें जाता गे म्हूण तो सांगता 60 अध्यायांत.
पळय पृथ्वीर अंधकार विस्तारला, राष्ट्राचेर काळोख, तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता आनी ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. म्हळ्यार तुवें केल्लें मागणें देव आयकता. प्रेज गॉड, हालेलुया. राष्ट्रां तुज्या उर्सवळ अशीं येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळ अशीं. हालेलुया. तुजे लागीं अशें करतलें, देवाचो परजळ म्हणजे थंय आसा. कोण सतमंता पळय ताचे लागीं. हालेलुया. लोक येता खंय, व्हडले व्हडले चर्चेस पुरा खाली जातात आनी खंय देवाचें उतर आसा. कोण देव म्हज्या सांगता आसा म्हण हालेलुया प्रीच करता गे, आराधन करता गे, स्तुती करता गे. ताच्या मरिपा देवाची महिमा वाळटात आनी लोक मुकल्या दिसांनी त्या जागाक वाळोवन येता खंय. प्रेज गॉड, हालेलुया. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्टलाय, सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस जावन येतात. तुजे पूत आनी दुवांक हांडेर बसून हाडटात. हें पळोवन तूं परजळी जातलें. तुजें काळीज उडतलें आनी रुंद जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटली, राष्ट्राची ग्रेसकाय तुजेशी येतली. आज म्हजे कडेन क्रिस्ताच्या पाटला बद्दल लागीं कितेंच ना म्हूण तुवें भिवचें नाका. एक दीस येतलो, हालेलुया. देवाची महिमा म्हजे थंय आसा म्हूण कोण सत्वंता पळय ताचे थंय कितें दर्याची संपत्ती ताजेशी वाळटली, राष्ट्राची ग्रेसकाय ताजेशी येतली खंय. प्रेज गॉड, हालेलुया. हालेलुया. एक गडबर दिंबी बल्या देवान दिल्या उतराक आमी देवाक अर्घां दिया. आज क्रिस्ताक स्विकार करना खंय म्हणे आमी पडल्या जाल्यार आज देव म्हणटा ओट भियेनाका, ओट भियेनाका. क्रिस्ता मरिपात तूं परजळ, तूं ओट भियेनाका. खंयच्याय परिस्थिती नासल्यार तूं भियेनाका. खंयच्याय परिस्थितीन पडलाय जाल्यार तूं भियेनाका. ओट, कित्याक क्रिस्तान तुजी पदकां बक्षिलांत. क्रिस्ताच्या रक्तान तुका धुवन नितळ केलां. तूं ओट, मनशाचें कोणाचेंय आयकनाका. क्रिस्ताक सोम्यांनी सोडवणदार म्हूण स्विकार केल्लो, हो संदेश आयकतलो. कोणी पडला जाल्यार देव तुका सांगता ओट. तो उठ थंय जावन, त्या परिस्थितीन उठ, त्या काळोखाच्या कुडतान उठ. हालेलुया. त्या आत्मनाच्या निंदेच्या उतरांतल्यान तूं उठ, परजळीत जा. देवाची महिमा तुजेर आसात. त्या देखून हालेलुया. एक घडी बरं मी मागणें करया. आज हो संदेश आयकलो, कोणी पडला जाल्यार, निराशेंत आसा जाल्यार, कळवळांत आसा जाल्यार, बंधनांत आसा जाल्यार, अयो हांवें क्रिस्ताक स्विकार करनी अशें पता केलें न्ही गे म्हजें जिवीत कितें म्हण. हालेलुया. तो मूल्यार आसा जाल्यार देव ताका म्हणटा आज तूं वट. क्रिस्त तुजे थंय परजळटात. हालेलुया. लोकांची ग्रेस काय तुजे लागीं येता. लोक मुखल्या दिसांनी तुजे लागीं येता. तूं मात्र वट. त्या परिस्थितीन राव नाका. त्या हालेलुया संगतींनी राव नाका. त्या काळोखाच्या संगतीन राव नाका. थंयच्यान वट म्हणटा. त्या देखून आमी मागणें करया, बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका सत्मान दिलो. कोणी आज हो संदेश आयकल्लो, खंय पडला जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तो उठोवन दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तो परजळोवन दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान परत क्रिस्ताची महिमा ताजे थंय वाळोवन दी. हालेलुया. परत हालेलुया क्रिस्ताचो संदेश, परत क्रिस्ताचे उतार परगट करूंक तूं ताका फावो कर म्हूण मागता. हें प्रार्थना करता पा तुजे क्लेस पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. ह्या उतरां मरे पा देव तुजेर आशिर्वाद कर.